नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशिक खबरो दिता. मुखेल खबरो. गोंयचे राज्यपाल श्री पुशापती अशोक गजपती राजू आनी श्रीमती सुनीला राजू हांणी आयज वेरे हांगच्या भारतीय नौदळाच्या INS हंसा तळाक भेट दिली. हवामान बदला खातीर राज्य गव्हर्निंग कावन्सिलची पयली बसका आनी गोंय राज्य जैव विविधताय मंडळाची 45वी मंडळ बसका आयज पर्वरी मंत्रालयात मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षतेखाला जाली. मिठागराच्या संवर्धनाच्या फाटभुंयेर आयज खाशेल्या कार्य समितीची मंत्रालयात पयली बसका जाली. मिठागार संवर्धन खातीर एक समर्पीत येवजण सुरू करपाचो निर्णय ह्या बसकेन जालो. आनी जिल्लो पंचायत वेंचणूक फुडें धुकलपाचो निर्णय सरकारान घेतला. ती आतां 13च्या जाग्यार 20 डिसेंबराक जातली. पुराय खबरो. गोंयचे राज्यपाल श्री पुशापती अशोक गजपती राजू आनी श्रीमती सुनीला राजू हांणी आयज वेरे हांगच्या भारतीय नौदळाच्या INS हंसा तळाक भेट दिली. फोगाचे अधिकारी रियल एडमिरल अजय थिओफिसल हांणी हेर अधिकाऱ्यांनी राज्यपालांक तळाचेर औपचारीक येवकार दिलो. ह्या भेटी वेळार राज्यपाल हांकां अस्तंत समुद्र तटावयल्या नौदळाच्या उपक्रमांक आदार करपा खातीर INS हंसाच्या ऑपरेशनल क्षमता, धोरणात्मक म्हत्व हेर मुखेल कार्याची म्हायती करून दिली. सागरी सुरक्षा, दर्यादेग देखरेख आनी मानवतावादी मदत कार्यांत नौदळाच्या भुमिकेची म्हायती राज्यपालांक करून दिली. राज्यपाल हांणी नौदळाच्या विमानाचें निरीक्षण केलें. विमान उड्डाण, विमान कर्मचाऱ्यांचे समन्वय आनी ऑपरेशनल सुरक्षितता हाची म्हायती करून घेतली. राज्यपालान नौदळाच्या वैमानिकांनी दाखयिल्ले कौशल्य, वेवसायिकता आनी अचूकतायेची तोखणाय केली. राज्यपाल आनी श्रीमती सुनीला राजू हांणी INS हंसाचे अधिकारी, विमान चालक आनी कर्मचाऱ्यांकडेन संवाद साधलो आनी देशाच्या सागरी संरक्षणांतले तांचे समर्पण, शिस्त आनी योगदानाची तुस्त केली. हवामान बदला खातीर राज्य गव्हर्निंग कावन्सिलाची पयली बसका आयज मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षतेखाला जाली. ह्या बसकेन हवामान बदलाच्या फाटभुंयेर उपाय येवजणांविशीं रोडमॅप करपाचो निर्णय जाला. तातूंत उपाय येवजण्यो आनी टिकाऊ उदरगतीच्या ध्येयाचो आस्पाव आसा. हवामान बदला खातीर राज्य कृती आराखडो चालीक लावप आनी हवामान आनी पर्यावरण पूरक प्रकल्पाक मान्यताय दिवप हाचो आस्पाव आसा. पर्यावरणाची राखण करपा खातीर आनी गोंय पर्यावरण पूरक शाश्वत उदरगतीच्या नदरेंतल्यान राज्य सरकारान म्हत्वाचे निर्णय घेतल्यात अशी माहिती ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान दिल्या. गोंय राज्य पर्यावरण पूरक करपाच्या फुडारा खातीर वेगवेगळ्या खात्यां मदीं घटमूट समन्वय आनी भौसांतलो सक्रीय सहभाग म्हत्वाचो आसा अशें तांणी मुखार म्हटलां. गोंय राज्य जैव विविधताय मंडळाची 45वी मंडळ बसका आयज पर्वरी मंत्रालयात मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षतेखाला जाली. जैव विविधताय वेवस्थापन समित्यो घटमूट करप, गोंय राज्य जैव विविधताय संवर्धन पुरस्कार 2025 आनी जैव विविधताय दायज तळांचेर प्रगती हाचेर ह्या बसकेन मुखेल चर्चा जाली. गोंय राज्य जैव विविधताय रणनीती आनी कृती येवजण मान्य जाली. प्रभावी अंमलबजावणी करपा खातीर आमदार आनी अध्यक्षांकडेन सल्लो घेतले अशें सायंटिफीक रोड मॅप तयार करून संवर्धनाक आदार दीत ओलसाणीच्या वाठारांतल्या जमनीचेर जतनाय घेवपा खातीर खाशेल्या एजन्सीचें ऑनबोर्डिंग मंजूर केलां. समन्वयात्मक कृती आनी समाजाच्या सहभागान आपले गिरेस्त सैमीक दायजाची राखण करपाक गोंय कटिबद्ध आसा अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान म्हळां. मिठागराच्या संवर्धनाच्या फाटभुंयेर आयज खाशेल्या कार्य समितीची मंत्रालयात पयली बसका जाली. गोंय सरकारा कडल्यान मिठागराच्या संवर्धना खातीर एक समर्पीत येवजण सुरू करपाचो निर्णय ह्या बसकेन जाला. पारंपारीक मिठागराचो वेवसाय परतून हाडप, मिठागराच्या मालकांक अर्थीक मजत दिवप, गोंयच्या गिरेस्त सांस्कृतीक आनी शेतकी दायजाची राखण करप हो ह्या उपक्रमाचो हेत आसा. मिठाच्या आग्रा पयलीं शेतकारांक पुराय आदार दिवपाक आनी हो पारंपारीक उद्देग तिगोवन दवरपाक सरकारान ही येवजण चालीक लायल्या. मिठागराच्या वेवसायान आशिल्ल्या जाळवणदारांनी ह्या येवजणेचो लाव घेवचो अशें आवाहन ह्या बसके दरम्यान मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केलो. आयज गोवन ह्या ब्रँडाच्या कार्यपद्दतीचो नियाळ लेगीत मुखेलमंत्र्यान घेतलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. 22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री GST दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%। नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी। कम टैक्स, ज्यादा बचत, नेक्स्ट जेन GST।
जिल्हा पंचायत वेंचणूक फुडें धुकलपाचो निर्णय सरकारान घेतला. ती आतां 13च्या जाग्यार 20 डिसेंबराक जातली. हे विशींचो आदेश पंचायत सचिवांनी जारी केला. मजगतीं मुंबय उच्च न्यायालयान आरक्षणाक आव्हान दिवपी याचिकेचेर फुडली सुनावणी 25 नोव्हेंबराक जातली. राज्य वेंचणूक आयोगान जिल्लो पंचायत वेंचणुकेच्या आरक्षणाची अधिसुचोवणी जारी केल्या. हे अधिसुचोवणेक गोंयच्या मुंबय उच्च न्यायालयान आव्हान दिल्लें. ही याचिका सुनावणेक येवचे पयलींच सरकारान जिल्लो पंचायत वेंचणूक एका सप्तकान मुखार धुकलपाचो आदेश जारी केला. सुनावणे वेळार सरकार आनी राज्य वेंचणूक आयोगान प्रतिज्ञापत्र सादर करपा खातीर वेळ मागलो. हाका लागून आतां 25 नोव्हेंबरा उपरांत वेंचणुकेची अधिसुचोवणी जारी जातली. गोंय सरकारान दिव्यांग व्यक्तीं खातीर नवी खाशेली आर्थीक आदार अपंगत्व येवजण सुरू केल्या. चड अपंगत्व आशिल्ल्या व्यक्तींक 40,000 इतली एक रकमी मजत ह्या येवजणे वरवीं दितले अशी माहिती दिव्यांग खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. ह्या येवजणे खातीर दिव्यांग व्यक्तींक लागपी तंत्रज्ञान आनी साधनां वैयक्तीक काळजी मदत आनी शिक्षणीक प्रशिक्षण वा आधार सेवा खातीर घेवपाची तजवीज आसा. काल मंत्रालयान जाल्ल्या शुभारंभ कार्यावळींत जायत्या लावार्थ्यांक ही येवजणीची पत्रां दिली. पात्र अर्जदार अपंगत्व आशिल्ल्या व्यक्तीच्या सशक्तीकरण खात्या वरवीं अर्ज करूं शकतात अशी माहिती मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे गोंयचे म्हालगडे कार्यकर्ते आनी मडगांवचे नामनेचे वेपारी प्रकाश कवळेकार हांकां काल राती जाणटेपणाक लागून दुखेस्त मरण आयलें. तांची पिराय 83 वर्सां आसली. आज मडगांवां तांचे कुडीचेर निमणे संस्कार जाले. केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक, आरएसएसचे आदले गोंयचे अध्यक्ष सुभाष वेलिंगकार, हेर आरएसएस कार्यकर्ते आनी वेगवेगळ्या मळावयले लोक आयज तांच्या निमण्या भेटी खातीर हाजीर आशिल्ले. कवळेकार हांणी गोंयांत संघाचो विस्तार जावचो हे खातीर काम केल्लें. आणीबाणी वेळार संघान केल्ल्या आंदोलनांत ते सक्रीय वांटेकार आशिल्ले. ते खातीर तांकां मिसा कायद्या खाला अटक करून बंदखणींत घातिल्ले. तांच्या मरणाचेर जायत्या जाणांनी दुख उक्तायलां. हवामान बदल आडोवप खातीर राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय कायद्याची गरज आसाच, पूण त्याच बरोबर प्रत्येकान आपले जगणे पर्यावरण स्नेही करूंक जाय अशें प्रतिपादन मिशन लायफ चळवळ फुडें व्हरपी डॉ. चेतन सिंग सोळंकी हांणी केलें. IIT मुंबईची नोकरी सोडून डॉ. चेतन सिंग सोळंकी पर्यावरणा खातीर आनी हवामान बदल आडोवपा खातीर काम करतात. ते आयज गोवा राज्यांतल्या उच्च माध्यमीक प्राचार्य मुखार उलयताले. ही कार्यावळ पणजेच्या बालभवन सभाघरांत जाली. शिक्षण संचालनालय, हवामान बदल संचालनालय तशेंच उच्च शिक्षण संचालनालयाच्या जोड पालवान ही कार्यावळ आयोजीत केल्ली. पर्यावरण जरी तुमकां परवडटा पूण ह्या पृथ्वीक परवडना अशें जगणे जगू नाकात अशें सोळंकी हांणी सांगलें. शिक्षण संचालनालय हांचे संचालक मनोज सावयकर हांणी येवकार दिलो आनी निमणे उपकाराचे उलोवप केलें. खेळ. भारताची लोकसंख्या मुळाव्यो सुविधांचो विचार केलो जाल्यार 2036 वर्साच्या ऑलिंपिक येजमान पदाचो मान भारताकूच मेळपाक जाय. फुडल्या वर्सा भारत आयोजनां खातीरची बोली सादर करतलो अशें आदले केंद्रीय खेळां मंत्री आनी खासदार अनुराग सिंग ठाकूर हांणी सांगलें. हडफडे हांगा संवसारीक पावड्यावेली फिडे बुद्धीबळ सर्त सुरू आसा. हे सर्तींत भेट दिले उपरांत तांणी पत्रकार परिशद घेतली. 1.4 अब्ज लोकसंख्या आशिल्लो भारत चवथो अर्थीक महासत्ता आसा. अर्थवेवस्थेन भारत आतां 3ऱ्या सुवातेर पावतलो. खेळ तशेंच हेर मळार नव्यो सुविधा जायत आसात. भारतीय ऑलिंपिक संघटना फुडल्या वर्सा 2036च्या ऑलिंपिका खातीर बोली मागयतली. भारत बोली सादर करतलो आनी भारताक येजमानपद फावो जातलें अशें तांणी मुखार म्हटलां. हवामान. आयज पणजे चडांत चड तापमान 32.9 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 19.2 डिग्री सेल्सियस जाल्यार मुरगांवां चडांत चड तापमान 33.2 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 19.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला अशी माहिती पणजी वेधशाळेन दिल्या. परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंयचे राज्यपाल श्री पुशापती अशोक गजपती राजू आनी श्रीमती सुनीला राजू हांणी आयज वेरें हांगच्या भारतीय नौदळाच्या INS हंसा तळाक भेट दिली. हवामान बदला खातीर राज्य गव्हर्निंग कावन्सिलाची पयली बसका आनी गोंय राज्य जैव विविधताय मंडळाची 45वी मंडळ बसका आयज पर्वरी मंत्रालयान मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षतेखाला जाली. मिठागराच्या संवर्धनाच्या फाटभुंयेर आयज खाशेल्या कार्यसमितीची मंत्रालयान पयली बसका जाली. मिठागर संवर्धना खातीर एक समर्पीत येवजण सुरू करपाचो निर्णय ह्या बसकेंत जालो. आनी जिल्लो पंचायत वेंचणूक फुडें धुकलपाचो निर्णय सरकारान घेतला. ती आतां 13च्या जाग्यार 20 डिसेंबराक जातली.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.